At the inauguration of the water purification plant in Penem, Subhash Phal Desai, Goa's Minister for Social Welfare, emphasized the vital role of the five natural elements, earth, sky, air, fire, and water, warning that even abundant resources can become scarce, as seen during COVID-19, and urging individuals to conserve water and respect nature, citing examples like bottled water to highlight its value. Meanwhile, Praveen P. Arlekar, MLA from Penem, highlighted ongoing development efforts with the support of Goa Chief Minister Pramod Sawant, noting that although the plant project began 2 years ago, some operations are still pending, and outlining key initiatives such as the 30 MLD Vysensa plant, infrastructure upgrades, and community-focused works, while stressing public safety, responsiveness to villagers' concerns, and the need for unity and cooperation to ensure sustained development and effective problem-solving. 26% of the population connections get 24 hours of water केन्नाय कोणाल्यार मेळटा. आमकां ह्या हातून भितरच ते 50%चेर व्हरपाक जाय आनी एडवान्स जावपाक जाय. There are some projects in pipeline, treatment plants are in pipeline. ते घालतगच आनी हे जे लिकेजेस आसा, जे थेफ्ट आसा, हे सगळे काडटगच आमचे बरे भशेन डिपार्टमेंट चलपाक लागतले आनी गोंयांत म्हाका दिसता की हे मुबलक प्रमाणात जातले. आमी जेन्ना पयर आमचे प्रेजेंटेशन घेवन दिल्लीक गेल्ले त्या वेळाचेर आमचे युनियन मिनिस्टर फॉर ड्रिंकिंग वॉटर ताणें आमकां पळयलें की अजाप जालें की गोंयांत येदो व्हडलो सांठो आसा. आमी तर खंयचेच म्हणजे आमी 20-25 वर्सां मुखार आसा म्हणटा ते इतके बरे प्रमाणात गोंयचे आयज आमचे सरकार खंयचे सबसिक्वेंट सरकाराक खंयचे आयली ताणें बरे भशेन नियोजन केल्लें आसा. एकूच गोष्ट आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की जे लोकांनी हाचे खातीर आमचे सॅक्रिफायस केल्ले आसा त्या लोकांची याद सदांच आसपाक जाय. जमीन केन्नाच मेळची ना. जमीन ही वापरली ती गेली, ती सोंपली. आमकां आयज दिसता, आयज म्हणजे मिटींग हाजे पयलीं आशिल्ली त्या वेळाचेर ऑप्शन आशिल्लें की तुका 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन किंवा 4 लाख सरकार दिता, तुका कितें जाय. कांय लोकांनी 4 लाख घेतले. आयज म्हज्या डिपार्टमेंटान भितर ते 4 लाख घेतिल्ले आयले. आमी 4 न्ही ताचे आमी 15 लाख दितात, पूण आमकां 10,000 जमीन दी. आमकां ते पयशे तेन्ना घेतले, चुकून घेतले म्हणून जमनीक किंमत आयली आसा. म्हणूनच चड वेळ घेना आयज ह्या उदकाचो तुमकां फायदो कसो जातलो. आयज आमचे भितर जीत आरोग्य ना. सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत सर कित्याक लागून 2 वर्सां जालीं हो प्लांट स्टार्ट जालो पण आजुनूय हेजेर पाटी लागून नासली. हांव ताका कितल्या फावटी सांगतालो हांगासर आजून पाटी लागून इनॉग्रेशन करया. तो म्हणटालो आसुनी उदक चालू आहा, लोकांक सगळ्यांक उदक पावलें न्हू, मागीर करया, सुशेगाद करया. ते म्हाका दिसता आयज सराच्या नशिबान आसलें ती पाटी लागपाची नांव. ताका लागून आयज सर हांगासर पावल्लो आसा. तशेंच आमकां आमचो निलेश कापराय ज्या टायमार हांगासरूय येयलो तो तेणी खूब बरो सपोर्ट दिलो त्या टायमार. ताका हांव एप्रिशिएट करता. ज्या टायमार ताका म्हाका तेजी गरज आसली त्या टायमार हांगासर त्या टायमार ताणी सपोर्ट दिलो बऱ्यान बरो. तशेंच आयज म्हजो कलीग बेस्ट फ्रेंड आमचो जीत आरोलकर तेजोय बी बऱ्यान बरो सपोर्ट म्हाका जाल्लो. तो आयज काही कारणान खंय तरी आउट ऑफ स्टेशन गेलो. तो आयज हांगासर हजर आसतलो आसलो नाजाल्यार. तशेंच मना काळजानसून आनी पेडणेकारांच्या सगळ्या आमच्या लोकांच्या वतीन जो आयज आमकां प्रॉपर्टी दिली तांकां हांव खूब तांकां देवान बरे आशिर्वाद दिवचे आनी देवान तांकां बरें हेल्प दिवचे तेजे फॅमिलीक. कित्याक आयज तांकां लागून हो आयज आमचो हो प्लांट हांगासर जावपाक पावलो. ताका लागून सगळ्यांनी तांकां एकदां ताळयो दिवच्यो जे आयज तांच्या खातीर आयज येदो व्हडलो प्लांट करून हांगासर पावले. Like, subscribe, and get notified.